तुमका सर्कस पळोवपाची आसा? मांद्र्यार येयात. तुमका चंद्रार भोंवल्याचो अनुभव घेवपाचो आसा? मांद्र्यार येयात. चोपडे सर्कला कडल्यान हो उच्च दर्जाचो अनुभव सरकारी कृपेन पळोवपाक मेळटा. अशा उपहासात्मक उतरांनी मांद्र्यार येतल्या पर्यटकांक गोंयकारांक सतावपी रस्त्याची आनी थंयच्या फावंटनाची अवतिकाय थळावे दाखोवन दितात. हेच ते आगारवाड्याचे सर्कल आम्ही सांगता ते लास्ट गेल्या वर्सा सुद्धा आम्ही ह्याच जे फावंटन म्हण घातलेले हे चोपडे जो एंट्री पॉइंट आसा त्या एंट्री पॉइंटाच्या फुडल्यान एक फावंटन घातलेले. पण हे फावंटन जेम तेम म्हाका दिसता 1 म्हयनो चल्ले आनी मागीर ते फावंटन बंद जाले. ते बांदला थंयच्यान आतां मेरेन फावंटन ते बंद आसा. त्या सर्कलाची इतकी अवतिकाय जाल्लेली आसा की गेल्या वर्सा सुद्धा गोवा 365 हायलायट करून तेच सांगलेले की जे उदक थंय सगळे रावता स्टॅग्नंट जाता तेका लागून मॉस्किटो ब्रिडींग सेंटर जावपाची सारकी शक्यता. सरकारी कामां कशे तरेन जातात ताच्यो देखी उतरां पावलांक दिसतातच. पूण एक फावट केल्ल्या कामा कडेन वा प्रकल्पा कडेन आसूं मागीर तो सर्कला वयलो फावंटन, ब्युटी स्पॉट, पुतळो वा स्मारक, कंत्राटदार आसूं, इंजिनियर आसूं वा थळावो लोकप्रतिनिधी एक नदर लेगीत घालिना. कित्याक तर उक्तावणा वेळार मिडियांतल्यान प्रसिद्धी मेळटा. मागीर कोण कोणाक पळयता? मांद्रेचेय तशेंच जाला. विशय समजायता संजय कोले. हांव येयलो आतां उदीक भरला म्हणून हितून जळार इतले भरले आनी वयर चडटना पळय कोणी तरी बावड्यांनी सांगूंक लज दिसता म्हाका. कोणी तरी ह्या जागेचेर हे सगळे संडास केल्लो आहा. संडास म्हणजे तुमकां लोकांक गोंयकारांक सांगता हो संडास केला पळय आनी संडास तांकां खंय पयस वचपाची गरज ना. कोण बावडे घाटी बिटी आतां संडास करता आनी हांगाच ते धुवंक जाय ते धुता. कितें सांगपाचें आमी कशें सांगपाचें हेचेर कोणाचेंच लक्ष ना. हे पळय सगळे हांव आतां पळोवंक येयल्लो हे कितें जाता तें घालपाक येयल्लो ते सगळे जळारी जाय जाल्यार लोकांक आमचे वाडे सीक पडटले लोक. सीक जाल्याकूच मागीर उपचार करतले गोवोरमेंट. हे पळय हे संडास करपाचें हांगा लोकांनी आनी हांगारूच कितें धुवपाचें आहा तें धुवपाचें हांगारूच. हे आमचे एंट्री पॉयंट आहा न्हू मेन पळय मांद्र्याचे लोक वयता, मोरजेचे लोक वयता, सगळे पेडण्याचे लोक हांगासून चोपड्या सर्कलांतून वयता सगळ्याक. आनी हो मेन सर्कल ह्या सर्कलाचेर आमचे 3 फातर लायलेले आहा. ते 3 फातराक कोण हात लायना. आनी आतां पळय इतले वर्सां 2 वर्सां जालीं आमी हांगा आड्डाता हेल्थ सेंटर हांगासून 200-300 मिटर आहा हांगासून. आनी हांगर पळय हे पोंड दवरलेले आहा, तळे दवरलेले आहा भरून जळारी सगळे लागीं करपाचे. म्हाका दिसता मांद्र्याचे हांगा आमच्या मांद्र्याचे कॉन्स्टिट्युएन्सी सगळे येवन हांगा जळारी रावता दिसता. कित्याक लोकांक सर्कस दाखोवपाक हेतून जळारी रावतले, डेंग्यू जातले. डेंग्यू जाल्याकून मागीर ते लोकांक उपचार करतले. तेचे पयलीं हेचेर कांय जायना. ही फोडून वाट तरी करूंक जायी. हे कितें हे सर्कल न्हू ही सर्कस दाखोवपाक हाडल्या. ही आमच्या मांद्र्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन सगळ्याक व्हणे पडले म्हणजे सर्कस. आतां आमच्या गव्हर्मेंटान BJP सरकारान सांगलेलें कितें रस्त्याक अख्ख्या गोंयांत एक खड्डो दिसचो ना. खड्डो म्हणजे व्हणे दिसचे ना म्हणल्यार. आतां तुमकां जर अख्ख्या गोंयच्या लोकांक जर पळोवपाचें मांद्र्या कॉन्स्टिट्युएन्सी येवपाचें आनी व्हणे पळोवपाचें. व्हण्याची कोण गाडी चलयता ती सर्कस कशी चलता. सर्कसीक आनी कोणाक भुरग्यांक व्हरपाची ना. कोणाक जर सर्कस दाखोवपाची भुरगीं मीत रडटा जाल्यार मोडचे मांद्र्या कॉन्स्टिट्युएन्सी येवपाचें आनी सर्कस तांकां भुरग्यांक गाडी घेवन 2 व्हिलर घेवन दाखोवपाची. सर्कस कशी आसता ती तांकां भुरग्यांक पळोवंक मेळटली. आनी चंद्रार म्हणटा आमी आयकल्या टीव्हीर पयला लोक जाणटे पासून म्हणटा आनी सायंटिस्टूय म्हणटा की चंद्रार अशे खड्डे आसता चंद्रार. पूण आमकां कितें मांद्र्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन आमी अशें भोंवता न्हू स्कुटर घेवन तर आमकां दिसता कितें चंद्रार येयलेले भशेन दिसता. ह्यो चंद्रार कोणाक वचोंक बी जाय जाल्यार आमच्या मांद्र्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन येवन भोंवपाचें. मांद्र्या अख्खे रस्त्याक व्हणे पडल्या. एक मिटर व्हणे पडल्या अशें. गोवा 365 खातीर संदीप कांबुलकार, जवाहर बर्वे आनी वैष्णवी साळगांवकार.